थांबा एकच मिनिट. एक मिनिट मॅडम. एक मिनिट. गोंयांत सध्या अशें दिसून येवंक लागला गांज्याची झाडां रोवपी हांगा येयले, गांजे कोट्यांनी हांगा गांजा मेळपाक लागले. म्हणजे तुमी चिंता की गोंय आमचे खरेंच गांजा जावपाचो आसा फूल प्रमाण. कित्याक तुमकां खबर आसा हैदराबादचो DG आसा तेणें एका वेळार म्हटलेलें आसा की गोवा तो गांजा ड्रग्स का घर आहे म्हणून उगडास दवरा. म्हणजे आतां ज्या प्रमाणे लाखांचेच गांजा ड्रग्स अशें मेळटाले, पूण आज कोट्यांनी रुपयाचे आज गांजा मेळपाक लागला. सरकाराक अजुनूय खंय तरी आपलें घर सुरक्षीत करपाचें आहा, युथांक बरें हें दिवपाचें आसा का तशेंच दवरपाचें आहा. आतां आमी आडनांव पळय आसा ते चेंज करचें अशें दिसपाक लागलां. गांजेकर लावपाक जाय, कित्याक गोंयांत जर गांजा मेळटा लोक आमकां गांजेकर म्हणूंक लागतले आनी मागीर तुमी कितें करता. खरें म्हणून जाल्यार न्ही हो गांजा म्हापशान पळय मेळ्ळो इतल्या कोटीचो अशें दिसूंक लागला की जो गांजाचो मेन सूत्रधार आसा तो गोंयान आसा आनी तो मिनिस्टर मदीं आसा जावं कोणाच्या मदीं असो व्हडलो हें आसूंक शकता तो, जेणे करून इतले गांजा मेळटा. प्रत्येक दिसाक खंय पणजे मेळटा, वास्को मेळटा, म्हापसा मेळटा, अंजुणा मेळटा, बागान मेळटा. ते लाखांचे आसलेले आज 11 कोटी. एक धक्कादायक बातमी. फुडें आनी कितल्या कोट्यांचो माल येतलो म्हणून कळना. पाकिस्तानाचे लोक खंय भितर येतात खंय आनी जाय तशें हांगा गांजा दिता आनी वयता. म्हणजे कितें आसा, बॉर्डर सुरक्षीत ना, कितेंय येवप आनी कितेंय कोणें वचप, होड्यांनी येवप, हांगासर घालप आनी वचप. हें कितें गांजाचें घर तुमी करूंक सोदता. आमच्या युथाची वाट हरशी तुमी लायिल्ली आसा. गांजे गली में गांजा अशें करूंक सोदता. घर गांजा करूंक सोदता. तुम्ही घर जल केले ना, घर तुम्ही आनी कितें सांगतात ते तुम्ही केले ना. घर गांजा करूंक सोदता का कितें अशें आमकां म्हणपाचें आसा. कितें करूंक सोदता. आज 11 कोटी म्हटल्यार खंय पावला. हळू गांजाचें हें जालें. तुमकां खबर पणजे एक सोडून 3 झाडां मेळ्ळी. म्हणजे झाडां लावपी बी हांगा येयले का कितें. आनी खंय रानां बिनांनी लायता जाल्यार कोण जाणा. म्हणजे कितें करूंक सोदता. हो वेवसाय कोणाचो कितें कात. एक बेश्टेची हे दिशी जोल्लो एक उंदीर मांजर अशें धरलें म्हणून जायना. खरो वाग आहा पळय तेका धरा. मेन सूत्रधार कोण आसा तेका धरा आनी काबार करा. हे कित्याक युथांक तुमी जॉब दिवंक शकना. युथांक ते गांजाबाजी करूं नाका. अशें हरशीं म्हणून कॉलेजी भायल्यान हेवटेन गांजाक लागून अशें करून विकून कितले तरी गांजोडी कितले तरी जाल्या. तांकां स्टॉप जर करपाक जाय जाल्यार हें करप सरकारान चड गरजेचें आसा. युथां कडेन तुमकां दिसता युथान कितें बरें करचें, वेवसाय करचे असले तुमी म्हणटा जाल्यार तो गांजाचो करचो. आज 11 कोटी म्हणल्यार खंय पावले. सरकार हेचेर स्थिर आसा का ना, सिरियस आहा का ना, कितें करूंक सोदता. 2 दिसाची एसेंब्लीन घेवन दाखयता तुमी की तुमी कांयच उपयोगाचे ना म्हणून. हे पळया आतां हे पळया. आमची विनंती आसा, आमची सरकाराक विनंती आसा की आज इतले लाखांनी मेळटाले, 4 लाख 3 लाख 2 लाख असले जाताले. आज कोट्यांनी येवपाक लागलो गांजा गोंयान. आनी जे प्रमाणे लोकांचे देशातले लोकांचे स्टेटीचे DG उलयतात पळय ते सत्य करूं नाका. तेका थंयसर न्यूज पावता आनी तुमकां हांगासरले हांगा लागीं हांगासून थंय तुमकां न्यूज पावना. खंयसून कितें येता काता ते तेका थंय कळ्ळें तेका, पण हांगासून हांगा कळना तुमकां. म्हणजे तुमी कितले बेपरवाई आसा हें जाणून येता. पण मॅडम तुमकां दिसना तुम्ही एप्रिशिएट करपाक जाय. पुलिसांनी इतली व्हडली रेट मारला. 14 आय एग्री. रेड मारली बरोबर आसा, पूण हो येयलो कसो. रेड मारली एप्रिशिएट आसा, अभिनंदन करपा सारकें आहा.
पूण कितें आसा हो इतलो येता कसो फक्त तेजें अभिनंदन घेतलें आनी तो गांजा धरलो व्हरोन पुलीस स्टेशनार दवरलो नाल्यार क्रायमान दवरलो अशें जायना हो खंयसून मेन येयलो खंयसून तें जावन मेन आसूंक जाय धरतात ते बरोबर आसा पण तो बंद जाता तशीच सॅक्स वर्करांक हांगासर येवंक जायना म्हणटा धरता सगळे व्हडले व्हडले एनजीओ उलयता पण तो बंद जाला ना तो बंद कसो करचो हें पळोवपाचें लक्ष आसा हें करपाक जाय तें म्हत्वाचें इतलें एप्रिशिएट करपाचें अभिनंदन त्या ग्रुपाक सबंद जेणे हें धरलो तो पण एक आसा की हो येदो व्हडलो बिझनेस हांगा येयलो कसो कोणाचें इतलें हें आसा खंय तरी उदक मोरता कोण तरी असो बल्याड मनीस आसा तो सरकारा वांगडा घट आसा आनी हाडटाना काडटाना कितें धरून रावता आनी म्हणून तो हांगा पर्यंत पावलो गोंयान उत्पन्न जाता हो गांजा गोंयान उत्पन्न जाता ना जाल्यार हो येयलो कसो म्हाका तुमी सांग. पण दरवर्षी मॅडम कितले लोकांक धरीतूच आसा अरे ते चिल्लर तुका तेच सांगलं न्हू एक हुंदीर एक जल्लो एक पाल धरले म्हणून कितें गांजा येवपाचे कमी जाले कितें उलयता तूं दर वर्षी धरता आनी हो कायमचो काबार करूंक जाय तेन्ना आमच्या युथांक लागून कितें सरकार बरें करता हें आमकां दिसून येता अरे पयलीं 2 लाखाचे 3 लाखाचे मेळटा आज अचानक इतले मेळटा म्हणटकूच कितें दिसता की हेका वाड जाता कमी जायना उगडास दवर